एडवोकेट कितें कितें हेजो हेतू कितें? हेतू म्हटल्यार तुमकां खबर आहात की आज जेन्ना हो प्रोजेक्ट येतात आनी जेन्ना हो प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार सगळ्यो डिपार्टमेंटां लागता. आमची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसूं, PWD डिपार्टमेंट आसूं, मागीर WRD आसूं, TCP मेन म्हटल्यार ह्यो सगळ्यो डिपार्टमेंटां आसा पळय. आज आमकां खबर आहा की ते कशें कोणा खातीर काम करतात. ह्या गांवची वस्ती आमच्या गांवांत कितकें पॉप्युलेशन आसा, डेन्सिटी पॉप्युलेशन आसात. आज सगळे गांवचे लोक एकठांय जावन 4 म्हयने जाले स्ट्रगल करतात. आनी जेन्ना आमी एक गजाल मागता तेंच्या कडेन आमकां एक सुद्दां गजाल दिना ते. पूण हे जेन्ना प्रोजेक्ट वाले जेन्ना तेंच्या खातीर कितेंय जाता. हांव आतां हेणी आमचे सुनील बाईन सांगलां तशें की हे आमचे पोल आहा ते म्हाका दिसता विदीन अ वीक सामके शिफ्ट जाले. आनी हे पयलू हांगा लायटी पेट्टाल्यो आनी आतां ह्यो ज्यो तुमी पोल्स पळयता ज्यो हायटेड पोल्स काडला बऱ्याची गजाल बरी केला. बट तेंच्यो लायटी स्ट्रीट लायट्स खंय गेला आमकां खबर ना. म्हाज्या वॉर्डान 3 जे पोल्स आसा पळय ऑलरेडी 3 पोल्स आसा ते 3 फावटी जेई काडून दाखयले आनी ते सारके डिलॅपिडेटेड कंडिशनान आसा, मोडपाक पावला. आनी लिटरली लोकांची मातयेची घरां आहा सायडीक. तिंका सांगता आतां हो इशू आहा तो फॉलोअप ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें करता, आजून ते पोल आहा ते रिप्लेस जायना. म्हटल्यार तुमी सांगूंक शकता की आज हे डिपार्टमेंटां आसा ती डिपार्टमेंटां कोणाच्या खातीर आसा. बाबा ही डिपार्टमेंटां आसा ही खरेंच आमच्या करमयकारां खातीर आहा, गोंयकारां खातीर आसा काय हे प्रोजेक्ट वाल्यां खातीर आसा. दुसरी गजाल आज आमकां कळोन येयलें की बाबा WRD खंय आतां इन्स्पेक्शन आतांच हालीं कंडक्ट केला आनी बोरवेला खातीर थंय परमिशन दिवपाचें आसा. आतां आमचे तुमकां तुजो चॅनलाचो नांव माणकुले गोंय, आमचें माणकुले गोंय तसोच आमचो माणकुलो करमयचो गांव जावन आसा. आनी ह्या माणकुल्या करमयच्या गांवांत एक बरीशी सुंदरशी आमची एक बांय आसा. आनी जेन्ना हांगा उदक येयना, जेन्ना नळाचें उदक बंद जाता नळाचें उदक, तेन्ना त्या बांयचेर आमी उदक काडून लोक जगता आनी ती आमची पवित्र बांयक जावन आसा. आमी तिका पुसता, आमी चप्पलां घातल्या शिवाय त्या बांयकेन वचना इतकी आसा. आनी जेन्ना तुमी अशे बोर व्हॅली हाडटले आनी कन्स्ट्रक्शनाक मारतले जेन्ना सायडीक आमचे तळे आसा विदीन अ 50 मिटर्स ऑर 100 मिटर्साच्या भितर तळे आसा. इफेक्ट कितें जातलो तो पळोवपाक जाय आमी. आतां आमी फाटीं इन्स्पेक्शन जालें, जेन्ना इन्स्पेक्शन जालें आनी त्या इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट आमी बाबा ते विचारले. हांव आनी आमचो VDCचो कन्विनर अशें संतोश बाब आमी डिपार्टमेंटान गेले शुक्रारा दिसांनी विचारले की बाबा रिपोर्ट पावला काय ना. ते आमकां कळ्ळें की जी चीफ टावन प्लॅनर आसा ती लिव्हेर आसा 22 तारीख पर्यंत. देन आमकां सांगलें की आमी ऑलरेडी रिपोर्ट तो धाडलेलो आसा, तुमी इंचार्ज कोण कन्सर्न आहा ताका विचारलें बाबा कोण आहा कन्सर्न. तो कोण एक विनोद कुमार म्हणून आसा. तेणी सांगलें की सोमारा दीस सांजचो आनी मेळ्ळे फाल्यां. आमी आतां फाल्यां वचपाचें आहा बाबा. म्हाका विचारतालो तो कितें तुमचे इश्यूज ते. सो ताका आमी पळयतले रिपोर्ट कसो दिला तो. कारण तुमी पळोवंक शकता की इतके इन्स्पेक्शनां करून इतके आमी हे करून आज पर्यंत हो प्रोजेक्ट चालू आसात. आनी आज हे डे नायट काम चलयलें आसा गांव सोंपोवपा खातीर. आनी हेजे वयल्यान कळपाक जाय की बाबा इतकी सगळी गजाली घडटा. आनी आज ते मशाल काडला पळय रॅली हे तेजें आसा की आमकां बाबा हांगसरले ल्हान भुरगीं ते जाणटेली पद सगळें चलून वयता, कावकान वयचें पडटा. आमच्या लोकांचे पडलेले ना हे त्रास. सो म्हणून हे आमचे आयचे जे इनिशिएटीव घेतलेले आहा ते सगळे लोकांनी आनी सुनील बाईन हे हेज्या खातीर घेतलेले आसात. म्हणून हांव लोकां कडेन अपील करतात की आमी जे ह्या आज आसा आमी घरांसून भायर सरपाची गरज आसात. 19 डिसेंबराक स्पेशल ग्रामसभा आसतली. आमी तेन्ना सगळ्यांनी लोकांनी येवचो आनी तशेंच आयतारा आसलें आमचे. तुमी आतां आमी कितें केलां एक भुरगे काडला 5-5 जाण एवरी वॉर्डांनी. ते तुमच्या दारा मुखार येतले, तांकां मान दियाय. कारण ते स्वताच्या खातीर येना, मतां मागपाक येना. एक लक्षांत दवराय. हे तुमचे आतांचे पिढी आनी फुडली पिढी बरी जावची म्हणून येता आमी. सो तेच्या खातीर सांगता की एक 19 डिसेंबराक स्पेशल ग्रामसभेक सकाळीं येवचें. आनी तशेंच आयतारा दिसा तुमी 21 तारीख पंचायतीन आमी सगळे जमपाक जाय आनी तांकां दाखोवपाक जाय. आज आमी एक सरपंच आनी पंच मेंबरांक विचारपाची गरज आसा बाबा रे तुमी कोणाच्या वॉर्डान आसा. कारण तुमी आमकां रेजोल्युशन काय दिना चॅलेंज करपा खातीर. गांव पाड घालपाक फुडें सरला काय ना. म्हणून आज आतां गांवांत कितेंय जावं आमी सगळे एकठांय आसात आनी हे दाखयतात. कारण फकाणां चल्लेली आसात. खरेंच सांगता ह्या मोसंडेच्या मुखार रावन आमी सांगता आमच्या गांवच्या लोकांची फकाणां चल्लेली आसात. गांवच्या लोकां कडेन हे सरकार आनी डिपार्टमेंट आहा तेम खेळटात. मात्तूय पडलेले ना. आतां आमी म्हाका दिसता 2 सुमार एक ग्रुपान एक व्हिडिओ घातलो की आयज जमचे. लोक जमता. कारण कित्याक जमता तांकां पडलेले आसा, लोकांक कळटा विशय. परत एकदां सांगता त्या खातीर हांव परत एकदां सगळ्या लोकां कडेन आनी सगळ्या मिडिया कडेन मागतात की बाबा हो जो इशू आसा आमी हो इशू पयशां खातीर करूना. 4 म्हयने झगडटा हो आमी झगडटा आमचो गांव वाचोवपाच्या खातीर. म्हणून सगळे लोकां कडेन मागता की आमी जर तर आज सरकार घेयना, इलेक्शन आसा एक आमचे आतां 20 तारीख आमची इलेक्शन आसा. आमी कितें इलेक्शनाक कितें दाखोवपाक जाय तें दाखयतले. कारण सगळे लोकांक खबर आहा करमयेची वोटींग कितें, करमयेचे लोक कितें.
आनी जर तर आमचे तर तुमी घेयना हे इशू सिरियसली जाल्यार हो तुमकां आमी कितें करमेकार कितें दाखोवपाक फाटीं सरपाचें ना. आनी डिपार्टमेंटाकूय सांगता बाबा रे आमकां ग्रांटेड घेयनाका एकदां एक बस भरून गेले आमी आमकां 10 आनी 20 बशी हाडपाक टायम लागची ना. जर तर आमी कितेंय करीत मागीर आमी कोणाक आयकपाचें ना हें तुमकां डायरेक्ट चॅलेंज जावन आसा. आतां आमी पळय आमी फर्स्ट रिक्वेस्ट करता आमी शांत करमेकार आमी रिक्वेस्ट करता आतां रिक्वेस्ट करून थकलेले आसा. आतां आमी शेतान सगळे हे घेवन यूज करता आमचे कोयते बिते घेवन यूज करता मागीर ते गजाली खंय यूज करपाक जाय आमकां सारकें खबर आसा. तुमी सारकें लक्षांत दवरात म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत एकदां सगळ्यांना अपील करतात की सगळ्या लोकांनी जमचें आनी हे प्रोजेक्ट कसो बंद उडोवपाक जाय ते आमकां सारकें खबर आसा. थँक्यू. आनी एक आमी WRDच्या ऑफिशलांक आमी सांगूंक सोदता तुमकां की तुमी थंय AC ऑफिसान बसोन ताका थंय इशू करूं नाका. कित्याक हांगा विदीन 100 मिटरांचेर आमच्या हांगा भितर बांय आसा आनी बांय आतां ती रेनोवेशन जावपाची आसा. कित्याक जेन्ना पळय आमचें हें कन्स्ट्रक्शन करतले तेन्ना ती बांय आमी रेनोवेट करपाची आसा. ही एक्झिस्टींग बांय आमचे पुर्वज आसले तेन्नाच्यान आसा. ही 100 मिटराच्या भितर पडटा. ताका बोरवेलाक तुमी परमिशन दिवं नाका. तुमकां जर येवंक जाय जाल्यार हांगासर येवन पळया मसण उगडीत आसता तेन्नाय तुमी येवन हांगासर इन्स्पेक्शन करचें. थँक्यू.